थोडे विषय आम्ही शब्दान वर्णन करू शकतात आणि थोडेशे आसा की ते शब्दान वर्णन करचे आहे ना. उदाहरण जर घेतले जाल्यार भावना. कोणाला मनांत कसं आसा खंयचे टायप फिलींग आसता गेल्यार तें कळना भायच्या भायर. सायकोलॉजिस्ट टू सम एक्सटेंट तो हें करूंक शकता, बट इन जनरल लोकांना मनांत फिलींग कसं जालें बाह्य जर आमी कसलें कन्क्लुजन करचे ना, विल बी मिसलेड. तेच प्रमाणे आतां देवा विशयांत देव अशी तशी, देव राखता देव व्हड, हें इतलें म्हणल्या शिवाय आमकां तेगेलें बग्गे वर्णन कोणाक करचें जायना. खंयचे विशय आमकां गोतना, खंयचे विशय आमी पळयले ना, तेगेलें वर्णन कशें करतले आमी. आतां मन आमकां पळोवचें ना, भावना पळोवचें ना, वर्णन करचें ना. तशें देवाक आमी पळयलें ना. म्हण देवा बघितलेंच आमकां एक तेगेलें व्हडपण, तो कृपाळू करुणाळू हें पळय म्हणटाचे आमी दीनबंधू. बियोंड दीस आमकां कसं करचें ना ताका, तागेलें व्हड कोण ना हें पळय आमी म्हणत. आनी आमी अशें म्हणत की सर्वान तागे लागीं आश्रय घेवका म्हणून इतलें म्हणत आमी. आज आमी प्रपंचांत अनेक प्रकार सुख दुःख भोगत जिवन काडटा आसात. सूख आशिल्लें तेन्ना मनशाक कसलें व्हड विशय टेंशन की दुःख असं कसं येना. बट केन्ना ताका प्रॉब्लम येता एकामेकाशेक सफरींग, ताकाच दीस कांय अलोन म्हूण. आनी अशें एक प्रसंग निर्माण जाता तो एकल्याक सोडटाचे. सूख आशिल्लें तेन्ना कोण येता, दुःख आसतना कोण येना आमगेलें. पूण ताका म्हणटाची तुमगेलें फ्रेंडशीप आनी रिलेशन केन्ना टेस्ट जाता की म्हळ्यार केन्ना तुमी त्रासांत कितलो लोक तुमगेले पावता म्हण. नॉर्मली हेजे प्रपंचांत आसतना येता सिवाय नासतना कोणी येनाचे. जाल्यार एक लक्षांत दवरका, कोण ना जाल्यार कॅपिलोटान एकलो आसा म्हण ताका अनाथ बंधू म्हणटाचे. हें विश्वास तुमी सर्वाले उरका. सो हें केन्ना विश्वास तुमगेले आसा तेन्ना आपूण असा एक दुर्बल म्हणून फिलींग येना. ताका कोणीच अशें लेखचें ना की हेल्पलेस, नो बडी इज हेल्पींग, कोणी म्हाका हें करतना तें फिलींग येवनी. देव एकलो आसल्यार पुरो न्ही, पुरो प्रपंच अगेन्स्ट गेलो की तुमी भिवका म्हण. ताजे खातीर तुमी देवाला अनुग्रहाक प्रयत्न करता, खंय करता तागेले कृपाक अनुग्रह प्रयत्न करता. आनी थंय एक आसल्यार आनी कसलें जावका म्हण ना. सबंद प्रपंच विरुद्ध राबता की देव एक आसल्यार पुरो. आनी मस्तोळ्यांनी अनुभव घेतिल्लो आसा. महाभारत युद्धांत ते आमकां तसो अर्जून. आनी इवन पर्सनल लायफांत हांव पळयलें इतलो लोकांनी पळयलो पळय हें करून केन्ना कसलें ना. कसलें लायक म्हळ्यार देव आमकां लोटता आसा, देवाला आमकां अनुग्रह आसा. जाल्यार एक देवा जाय जाल्यार तशें मात करता आमी. देवास म्हणून मेळमेळ तशें वेव्हार करचे न्ही घडणे. देव बयला देव बला आसा कशें तरी कारण तशें न्ही. इवन आमी एक नीती नियम तरी वचका पडटा. सो आतां तुमी अशें मनांत लेखचे ना की आमकां कोणी ना, मुखार कसं जालें तो प्रश्न येता. पयर लास्ट कोण की म्हण म्हाका मुखार कसं म्हणून मुखार आयुश्य पळयत नाही मी, आयुश्य पळोवचें. इवन आयचे विचार करचे ना खंय की म्हळ्यार काल गेलें, काल दिवस गेला न्ही. कालचे प्रॉब्लम आनी आयचे प्रॉब्लम काय ना. कालचे प्रॉब्लम आशिल्ले काल दिवस गेला, आयचे प्रॉब्लम आसा आयचे दिवस तशें वता. पण प्रॉब्लम फाल्लो आसलो तेचो दिवस तशें वता. हें पळय आमी कल्पनेंत जिवन काडटा आसतलें. हें प्रॉब्लम आनी तो आसतलो असो हें खंयचें ना, कोणी येनाची. एकलो म्हळ्यार देव मात तुमगे लागीं येता. सो हाजी प्रत्येक मनशान कसं करता की म्हळ्यार देवाली हेल्प घेवचें आसल्यार पयलीं ताणें स्वप्रयत्न करता. ताका म्हणटा तुमगेले हेल्पाक तुमी येवका म्हूण. कोण येवका? तुमगेले हेल्प तुमी करून घेवका. तें तुमगेले भक्ती वयर तुमगेले प्रयत्ना वयर आसा. आतां खंयचे मनीस पळय प्रयत्ना वयर आसा, भक्ती आसता गेले की तो कोणा वयर डिपेंड ना. तो म्हणटा म्हगेलो देव आसा म्हण तो तागे वयर डिपेंड आसा, म्हगेलो देव आसा. आनी तशें फिलींग येता ताका. म्हण ताका मनांत दिसता की कोण ना जाल्यार देव म्हगेलो वट्ट आसा म्हण. हाजो अर्थ कसो की म्हळ्यार तो तागेले पांया वयर राबला म्हण. सो खंयच्या मनशान एक्सटर्नल हेल्प म्हणटा ते ताका भेट करचें ना, अपेक्षा करचें ना. येता ओके, नाजाल्यार बाह्य कसलें एक आमकां नेरव म्हणटा हेल्प ताजे बाकी जास्त तुमी
डिपेंड जावं नाका, विचार करनाकाची. म्हण आशिल्ले पळयल्यार तुमकां टायम, एनर्जी हें देवाल अनुग्रहाक प्राप्ती खातीर तुमी विनियोग करता. ताज्यान तुमकां मागीर देव प्रत्येकाक स्वतंत्र करता पळयता देव. देव जाल्यार थंय मागीर अवलंबून उरला म्हणना, केन्ना देव अशें म्हणना. आतां म्हगेलें एक पर्सनल एग्जांपल जर घेतल्यार गुरुजीन म्हणलें कितले दिवस तुमगेला उरता म्हण. हाजेर कळत न्ही तुमकां कितले दिवस मुगेला उरता म्हळ्यार स्वतंत्र उरता तुमी. सो देव कशें करता म्हळ्यार तुमी स्वतंत्र उरता, सो तुमगेले पायर रावता. बट सगळे आसा, अनुग्रह आसा. ती बुद्धी येवका, ती भक्ती पावका तुमकां. ते पयलीं येना, ती अर्ली स्टेज येना. केन्ना तसले विचार येता तुमकां, बुद्धी येता. ताजो अर्थ कसो की म्हळ्यार तुमी हांगा प्रोग्रेस केलें म्हणून एक अर्थ. सो हाजी अनाथ म्हणून कोणलें लेक्चर ना, अनाथ म्हणून सांगिल्लें आसा तुमकां. आय एम वीक, आय एम हेल्पलेस म्हणून कोणी लेक्चर ना. सर्व प्रकार रक्षण करतालो तो आसा. आनी हाजे पुरा अशें एक अजम्पशन करता, आमी एक अशें विचार करता की सर्व लोक प्रपंचाचे कस कसून घडता आसा, खंयचे खंयचे प्राण आसा, तागेले तो प्रभुत्व म्हणटा तागेले अधीन आसा. कोणाले? परमात्माले. म्हण ताका म्हणटा पळय, तागेले तुमी आसूं, हांव आसूं, ते प्राणी आसूं, चराचर वस्तू कसन आसूं तागेले अधीन. सूर्यदेव आसूं, समुद्र आसूं, वायू आसूं, पण तागेले अधीन आसा. कृपा आसा. सबंद पंचभूत तागेले अधीन आसा. सृश्टी हें पळय तागेले अधीन आसा. तो सर्व प्रत्येक तागेले हेजे प्रमाणे चलता आसत. म्हण आमकां स्वतंत्र ना कोणाक. सो अशी कोणा लेक्चर ना की आय एम इंडिपेंडंट म्हणून. सर्व लोकांक तागेले इच्छा प्रमाणे काम करता. आतां एक प्रश्न येता, परमात्मा इच्छा प्रमाणे तुमी काम करता आसा की कोणी करता? तुमी फ्रँकली सांगप, देवाला इच्छा प्रमाणे करता की देवाला अपेक्षा प्रमाणे तुमी करता अशें ना. देवाला इच्छा कशें आसता पळय, आमगेले भक्त जावका म्हणून तें करता की ना. देवाला इच्छा आसा की म्हणून तुमी भक्ती करून तुमी स्वतंत्र तुमी हें करा म्हणून तें करता की ना. देवाला इच्छा कशें आसता की म्हळ्यार तुमी सत्संग प्राप्त करून घ्या, गुरुल मार्गदर्शन घ्या, तें आमगेलें जायना. हें देवालो संकल्प. आतां देवालो मना आशिल्लो संकल्प जर घेतल्यार इवन 5% आमी फॉलो करतना ते 5% फॉलो केलें की आज आमगेली ही स्थिती समाजान तो येनाशिल्ली. सो हाजी प्रत्येक कार्य तागेले इच्छा प्रमाणे घडटा आसा. आनी हाजे वयली आमकां वयली एक म्हत्वाची जबाबदारी आसा. ती जबाबदारी कशें की म्हळ्यार देवान मनाक कसं आसता पळय तें आमी गेस करता, त्या प्रमाणे काम करता. तुमगेलें मन आसता तशें करनाकाची. आनी ते कशी व्यक्त जाता की म्हळ्यार तुमकां ते गुरू मुखांतर कळटा तें. म्हणून गुरू कसाले जाय की म्हळ्यार तो देवाक तागेल्या मनान तुमगे बद्दल कसं ताका गोता. म्हूण तुमी ताका तें उपदेश करता की तागेलो आर्ग्युमेंट तें केन्ना करचें ना. तो केन्ना ते विचार सांगता तागेले तो पुरो फ्रॉम ऑल एंगल्सान स्टडी केलें आसता तें. हांव मातसो पळयलें. ताका तुमी कावंटर करचें परत करचें तशें करचें ना. कळ्ळें म्हळ्यार तागेलें एडवायज आसता पळय तो परफेक्ट आसता. सो देवाल कसले एक अपेक्षा आसा. देव तुमगेलें कसं करता म्हणून आसा तें गुरू मुखांतर तो सांगता, त्या प्रमाणे तुमी केल्या पुरो. देव काय प्रत्यक्ष तुमगे लागीं कॉन्वर्सेशन की डेली कांय तुमगे लागीं संभाशण करना. सो हाजी सर्व लोकां वयल्यान हांव म्हणलें एक जबाबदारी आसा. कारण की म्हळ्यार परत लोकांक धर्मिश्ट जावका, धर्म प्रसार जावका, रिवायवल म्हणटात पुनरुत्थान. अधर्म प्रवृत्ती आज खंय गेले ती कितें आसा, घरांत आसा. भायर अशे लोक येता घरांत, प्रत्येक भाव भयणी भितर जाता आसा. एवरीडे पळय तुमी आतां भावानी भयण ताका मर्डर केलें, बापाय मर्डर केलें, बाप बायले मर्डर करता. हें वाडत आसा. डेली आतां तुमी पळय पेपराली हेंचे विशय हाजी. ताणें ताका मेळून बायले मारले आनी ते मेळून हाका घोव मारले. आस्तिकातर 2 भावांनी मेळून बापाय मारले, बापायन पुतां मारले. हें केन्ना आमी आयकलें ना. आजून पर्यंत आयकतात. पयलीं पळय कशी म्हळ्यार नेबर्स कोण कोण आसा पळय तांणी खंय तरी ते फायट करून कितें आतां तशें न्ही. घरांत एक महाभारत तें पळय एनिमिटी स्टार्ट जालें. हें एक लक्षण शुभकर न्हय. हें बारी एक विचित्र स्थिती आमी पावता आसाची. सो हाजी आमी प्रत्येक लोकांनी विचार करता हाऊ बेस्ट आय कॅन सर्व. कसं तें हाऊ बेस्ट आय कॅन सर्व म्हळ्यार हाऊ बेस्ट आय कॅन स्प्रेड रिलीजन. म्हगेलो धर्म प्रचार कसो जातलो, म्हगेलो रोल कसो
आनी हांवें खंयचे प्रकार हांव करूंक शकता. आतां हांगेले हे क्वेश्चनाक तुमगेले आन्सर आसा की ना? करता म्हणून दिसता जाल्यार जायना. जाल्यार एक आसा, खाली करता म्हणून संकल्प केल्यार जायना, तर दृढ इच्छा उरता. आतां गुरुजीला आमगेले आसून पयल्या लोकांन मस्त लोक आशिल्ले, येवचे प्रश्ना निमित्त प्रॉब्लम सॉल्व जाता, उलयता ती बट मुखार ते कटे लाभना. तर गुरुजींनी कसं पळयलें की म्हळ्यार हागेले एक जॉब जर दिले तो जॉब पसून सोडना अशें पळयलें तांणी, तो पूर्ण करता. म्हण तसं ते विश्वास पात्र जावका तुमी. सो देवाले कसं गुरुले असो, एक काम दिले नंतर तो कशीं तरी करून तो सोडना. आज माणसांनी पळयत जाल्यार ती कितेंची, आमगे गुरुजीन पळयत जाल्यार ती कितेंची. म्हगेले मन आसले संकल्प पूर्ण करता की कशी, आनी तो पूर्ण करच्याक आमी तो प्रयत्न करता. आनी म्हाका दिसता टू दॅट एक्सटेंट गुरुजीन सांगिल्लें की हो पुरा करचो म्हणून. तेन्ना तें देव पुरो लोकांक अवकाश पुरो लोकांक दिला तुमकां. आतां करना जाल्यार ती चूक तुमगेली. अवकाश देवान दिला, वातावरण पुरा क्रिएट केलें, तांतूं तुमगेले आळसी की प्रापंचीक विशय धाडले देव ताका जबाबदार न्ही. हें रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेवपा पडटा. सो हें जर पळयलें आतां तुमी जें आन्सर दिलें, वी आर नॉट डुईंग एनीथींग, आमी कसलेंय करतना धर्मा विशयांत. ताका आन्सर कसलें, आन्सर कशें की म्हळ्यारी आतां तुमकां एक अवेरनेस आयलें, तुमकां कळ्ळें की वेर यू स्टँड म्हूण, खंय रावता म्हूण तुमकां कळ्ळें आतां. आनी तुमी असेसमेंट करता की आमी कांय करतना धर्मा म्हूण. सो दिवस वता आसा बट आमगेलें कॉन्ट्रिब्युशन कसलें ना. एक सिरियस मॅटर तुमी हें करता. सर्वसाधारण आज मनीस कसं करता की म्हळ्यारी भौतीक विकास म्हणटा डेव्हलपमेंट दोन प्रकार आसा. आंतरीक विकास आनी सेकंड भौतीक. आंतरीक वर्सस भौतीक. आंतरीक म्हळ्यार इनर डेव्हलपमेंट, भितर डेव्हलपमेंट जावका. तें जाता की तुमगे लागीं म्हळ्यार आत्मविश्वास भितर तो भायर दिसना तो, ताजे बद्दल कसं करता आसता तुमी. आत्म तुमगेले केन्ना बलवान जाता, हें जप तप धर्म कार्य आनी इतर लोकांक तुमी केन्ना हेल्प करताची तेन्ना पळा. पूण ताका बेस्ट उपाय कसो की म्हळ्यार जाता तितल्या लोकांक तुमी हेल्प करता. देव तेंच पळयत आसा तुका पुरो प्राप्त जालें तो लोकां खातीर कसं करता म्हूण. आज आमी कसं करता म्हळ्यार स्वता पुरतें भोग घेवच्यो ही एट द मोस्ट तागेले घरचे लोक आसा तितले बेगीतो की तागेले एक मागीर समाजा वता तो जाती हाजे भायर वतना तो. म्हण आज आमी हें इतलें पळोवचें न्ही. आंतरीक डेव्हलपमेंट जावं आमगे इनर डेव्हलपमेंट म्हणटा न्ही, ताका सत्संग जाय, तुमकां जप तप जाय, पुजा विधान परत घरांत करता. खाली पयशे बांदले, घर बांदले, सायट घेतलें, कार घेतलें, हाज्यान कसलें प्राप्त जायना. तें कसलें येना तुमगे लोटो. आतां तुमी पळया, कोणा जाल्यार विचारलेली बापेन ते 2-3 घेतिल्लें आमगेलें आसा म्हूण. हाणें कांय केलें ना आतां. आतां मस्त लोक आमी पळय पुरो लोक आसा न्ही, पुर्वज जाल्यार आश्चर्यास जिवन काडटा आसात. तें कोणालें बापयलें, हाणें केन्ना कसलें ना. सो आमगेली परिस्थिती तशी आसा न्ही, हें डेव्हलपमेंट तुमीच करपा पडटा. आनी हांगा आमी डेव्हलपमेंट म्हळ्या नंतर बाह्य डेव्हलपमेंट किंवा आंतरीक डेव्हलपमेंट आमी स्ट्रेस दिताची आनी ताका एक पयस लागना तुमकां. आनी जप तप हें परत करता पयस लागता कांय ना. धर्म कार्य करता पयस लागता ना. तें जनसेव करच्याक पयस लागता तें मागीर लागना. पयस सर्वस्व न्हू, पयस जाय बट पयस सर्वस्व न्हय. इट्स नॉट एवरीथींग, इट्स समथींग म्हण अशें घेवका तुमी. पयस त्या पुर्तिकाक आमकां जाय बट ताजे लिमीट खंयचें डिपेंड जायना. आज देवाल दयान तुमकां सत्संग प्राप्त जाला. ते देवाल एक व्हड ब्लेसींग. कसं प्राप्त जालें तुमकां? सत्संग प्राप्त जाला. जाल्यार ताजे बट्टू सत्कर्म जावका तुमगेलें. बट्टू खंय जावका? सत्कार्य सत्कर्म जावका. हें जाताच की सत्संग मेळ्ळा न्ही तुमकां. कितके वर्स जाले?
इतल्या वर्सान तुमकां त्या प्रमाणे सत्कर्म जाता आसकी खंयचे प्रमाणे जावं त्या प्रमाणे जायना म्हणून गुरुन आमगेले कसं पळयता म्हळ्यार हो कशी कार्यगत जाता म्हूण एक चान्स मेळ्ळें तेन्ना सोडना अशें तें गुरू निरीक्षण आसता तें तुमगेलें परत लोकांक जायना म्हणून जाता म्हणून अशें न्ही बट प्रयत्न करना अशें जावचें कशें प्रत्येक लोकांन प्रयत्न करता सद सत्संग म्हणून बसल्यार खाली वाजलें आयकलें हाज्यान प्रगती जायना आतां एक मनीस खाता वता खाता गेलो म्हणून तो परत भितर वचना डायजेस्ट जायना तें डायजेस्ट जाल्या नंतर रक्ता वतते तेन्ना तांचो इफेक्ट पडटा ती बॉडी जर घेना जाल्यार भितर तशी तुमी आतां सत्संगाक घेतिल्लें तुमगेलो बॉडी वचका तेन्ना आचरण येवका दीस इज नॉट हॅपनिंग तो सत्संग म्हणून जालें ना त्याच प्रकार तुमी तें शिकीन कसलें आसा तें प्रॅक्टिकलान येवका खाली सत्संगान तुजे दिवस काडल्यार कसलें प्रयोजन ना आमकां 20 वर्स बसलें की तुमकां कसलें आनी लभ्य ना आमकां पुरा कळ्ळें अशें करता इतलें म्हणून जाता बट सत्संगा बटी तुमी विचार घेतलेले कार्यरुपान धाडका कार्यप्रवृत्त जावका जाल्यार आजी आमकां एक व्हड कॉम्प्लिकेटेड विशय आसा कारण की म्हळ्यार तें मन म्हणटा पळय तें मन चंचल कोण घोटाळे घालता मनाचें म्हणून कृष्णान कसं म्हळें तुमगेलें मन तुमकां फ्रेंड तें तुमकां शत्रू म्हण दुसरो शत्रू कोण ना आमकां केन्ना तें मन आमकां आनी तूं धांवड्या संचारांतल्यान विमुख जावचा पळयता तेन्ना तुमगेलो शत्रू केन्ना तें मन हांगा ओडता तें तुमगेलो फ्रेंड दैवीक मार्गार केन्ना ओडटा तें तुमगेलो फ्रेंड मन आनी तेन्ना वच म्हणटा पळय आज नाका आज केलें कांय जायना तेन्ना तुमगेलें एनिमी म्हणून पयलीं दोन म्हणटा आसा हें सत्संग पुरा कॅज्युअल अफेर न्हय तो तें नियम म्हळ्यार नियम आमी आयतार म्हळ्यार आयतारूच तुमी येवन मार्शे कसं वोड करनाची गुरू कसं करनाची हें पुरा करून घेवन आमगेलें आनी आमी एक तो नियम स्टार्टींग दोन पालन केलो तांकां म्हळ्यार आयतार पालखी वचची म्हळ्यार वचचीच खंय आसलें तिके वचता आशिल्लो पयस ना जाल्यार तिके वचता आशिल्लो तशेंच आतां ब्रस्तार गुरूगार भजन वचचें म्हण आशिल्लें एटनी कॉस्ट आमी थंय वचता आशिल्ले आतां तुमगेलें कितले लोकांक जाता पळय हांव एक समाज जिवी आशिल्लें न्ही म्हाका रिलेशन आशिल्लें म्हाका तें पळय आशिल्लें खंयचें मॅरेज म्हणून हें पळय पुटा आशिल्लें बट प्रायोरिटी हाका दिलें आनी गुरुजी हें पुरो पळयता तुमी तत्वनिश्ठ कितले आसाची आतां गुरुवार म्हणून आमी केन्ना गुरुजीलें घर म्हणून दवरलें तें आमी सगळे लोकांलें कर्तव्य तें आतां गुरुजी घर गुरुवार भजन दवरलें गुरू खातीर न्हय तें हो सत्संग म्हगेले खातीर न्हय म्हाका कसं करता म्हूण ना हें सत्संग तुमगेले खातीर आनी तुमकां जर नाका जाल्यार खंयचे देव तुमकां हेल्प करता म्हणून आमी कितें जालें म्हळ्यार टायम आसल्यार आयलो ना जाल्यार ना आनी कसं थंय गेलो कसं ना जाल्यार हांगा आयलो हें कॅज्युअल अप्रोच सत्संगांत कितें देवाल्या भशेन चलना तो कोण सिरियस आसा देवा बद्दल ताका मात्र हें लभ्य आसा म्हणून देवान म्हणलें आसा दुर्बलांक तो लभ्य न्हय देव कोणाक लभ्य न्हय दुर्बल आनी कोण मन चंचल आसता तांकां लभ्य जायना तें फर्म की मन डिटर्मिनेशन जावका आतां चंचल मन कसं दवरलें म्हळ्यार मन केन्ना वेवरींग आसता पळय तें हालता तेन्ना ताका शक्ती ना मन जर स्ट्रॉंग आसल्यार तुमकां शक्ती येता हाललें तें मन म्हणून आमकां कशें पळय आमी हालनात कसलें आसूं शेक जावचें ना मनशान चंचल जावचें ना कोण कसलें म्हणो आमी शेक जायना कसं की म्हळ्यार एक मार्ग धरिल्लो आसा आनी तो यश मेळटा आसता तूं अशें म्हणलें तशें म्हणलें हाका कसलें जाय आशिल्लें तें पुरो विचार येता बट तांच्यान तुमी चंचल जावचें ना मन स्थिर करा आनी कशें तुमगेलें मन एकाग्र जाता वच पळय एकाग्र कॉन्सन्ट्रेशन तशें तुमगेली शक्ती वाडटा पूण ताचे खातीर तांणी मॅडिटेशन ध्यान परत सांगिल्लें आसा थोडे वेळ तुमी ध्यान करा पुजेंत एकाग्रता मेळटा कोण कोण पुजा केल्या तांकां उत्तर जालें ताका लक्ष थंय उरता अलंकार करता की तांचो तो मगन जाल्लो थोडे लोकांक तशें न्हय पुजा करतना कितले बेगीन जाता टायम पळयता उरता एक मिनीट पळयता पळोवन प्रयोजन ना पुजा करतना तुमी पळय प्रत्येक मिनीट टायम पळयता बसल्यार लक्ष खंय आसता तुमगेलें टायमा वयर आसता म्हणून पुजा करतना तुमी फ्री हजर करता फ्री मायंड फ्री टायम सेट करून करनाकाची थंय वचचें आसा तेन्ना पुजा करून कांय प्रयोजन ना ताजें सो एवरेज मनुश्य पुजा करतना तागेलें मन एकाग्र जाल्लो उरना
सो संसार म्हणल्या नंतर आजी दोन्ही सायड आसता का, सूख आसा दुख्ख आसा, आनी पुरो आमी हें भोगिल्लें आसाची. थोडे सुखान वता, थोडे दिवस दुखान वता, बट बोथ आर नॉट रियल. सो कॉल्ड सूख आसता तें रियल न्ही, दुःख सुद्दां रियल न्ही, तें मानसीक स्थिती तुमगेली. आतां पयशे आयल्यार सूख म्हणून कोण सांगलें तुमकां, बट तुमी सूख म्हूण लागता. आज म्हाका भंय ना म्हूण पयशे आयले न्ही, पयशे ना जाल्यार तेन्ना लागता कसं खर्च म्हणून कळना म्हूण. तें मागीर रियल न्ही. हें सुख दुःख हें पुरा तुमगेलें इमॅजिनेशन, कल्पना. वास्तवीक पुरा सुखच. वास्तवीक पुरा आनंद म्हणटा न्ही, आनंद ते भजन आसना तशें आनंद पूण आनंद लहरीचा न्ही, कसं ना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार तुकाराम लेखक वता आशिल्लो, म्हाका सांगलें हांवें तुमकां. तागे लांगड बंद जालें खंय, नाचता लागलो खंय, तो डान्स करता लागला. म्हाका आनी पांडुरंगा वच्ची एक अडचण आशिल्ली गेली. थोड्या दिसांनी तागेलें जमीन गेलें खंय, आनी भारी खुशी जाली खंय ताका. मागीर आनीक गेलें म्हूण, आनीक हांव आतां लागीं येता देवा लागीं. आमी कशें म्हणटात, आमगेले प्रपंचीक मनश्यो, इतलो पुरा कोनासलें आनी देव कसो करता म्हणून. हें कोण म्हणचे, प्रापंचीक मनशां. देवाल कोण जर कश्ट वाडले, देवाल कोण जर एक वता आसा, देवाल कसं म्हूण. आतां तुमी देवाक लागीं कशें वता पडले, तेन्ना तो एक काण घेता तुमगेलें. तुमी देव जाय म्हणून गेले न्ही, देव जाय म्हणून नंतर तो म्हणटा तुमकां हें बरें कसं लागलें, हें संवसार कसो लागलो तुमकां, हो कसो लागलो, तो कसो लागलो, भाव कसो लागलो, भयण कसो लागलो, बायल कसो लागलो. मागीर देव विचारता, हांव जाय न्ही तुमकां, हांव केन्ना सर्वस्व तुमी तोंडार म्हणटा ती, तोंडार म्हणटा मात्र तुमी हांगा सर्वस्व म्हूण, हाका धरून सर्वस्व म्हणटा तुमी. तशें ना, तें सर्वस्व म्हणटा केकल्याक गटी धरका म्हूण ताजे खातीर देव कसं करता, एक काण घेता. सो पयशे काण घेता, तें काण घेता म्हूण देवान म्हणलें आसा. म्हाका कोणाक अनुग्रह करता म्हणून म्हगेलें मना आसा, तागेलें पुरो हांव काण घेता. थंय परत देवाला अनुग्रह म्हूण आमी लेखता, आनी त्या देवाला पनिशमेंट की कशें म्हूण अशें लेखचें ना. सो आजी संवसारान पुरा सूख म्हणून कसं मेळटा, अल्टिमेटली तें परत दुख्खच. प्रत्येकाला तुमी लायफ घेया आतां, तें केन्ना कळटा का, एंडाक कळटा. अंतीम स्टेज केन्ना आसा पळय. आतां मस्त लोक म्हणटा आसाच केन्ना एट द फॅग एंड ऑफ द लायफ कळ्ळें, हें कसलें प्रयोजन ना. आतां कळ्ळें की तुमकां, हें पयलीं 2 लाख लोक सांगता आसत, संत लोक सांगता आसत तुमकां. आतां केन्ना तुमी एक्चुअली वेन यू आर फेसींग, तेन्ना तुमकां आतां विचार आयलो. फेस करचे पयलीं तुमकां सांगलें, आनी तुमी रमूं नाका, तें रियल न्ही म्हूण. तर संवसाराचें सूख न्ही, तें दुख्खचें. आनी तें दुख्ख म्हणून कसं म्हणटा आसता पळय, तें मुखार तुमकां सूख जाता म्हळ्यार ह्यांत कसलें आमी त्रास काडटा पळय लायनान तूं. आनी सर्व प्रकार तुमकां कसं तें एन्जॉयमेंट म्हणटा पळय, ताजे कितें व्हड डिसीज आनी खंयचें ना. म्हणटा भोग म्हणल्यार एक रोग खंय तो. इफ यू आर आफ्टर दॅट पळय लग्जरियस लायफ की तुमकां एन्जॉयमेंट म्हणटा पळय, तें एन्जॉयमेंट न्ही एक्चुअली, तें कसं एक रोगूच तो, व्याधीच ती. सो ताका ट्रिटमेंट घेवका तुमी. कोण कोण एन्जॉयमेंट करता, आमी एन्जॉयींग लायफ म्हणटा पळय, यू आर नॉट एन्जॉयींग बट यू आर इनवायटींग डिसिजस. तुमी रोग भोगता आसा ती, ताच्यान तुमी दूर व्हरका. ताका समर्थ म्हण आमगेले डॉक्टर पांडुरंग, पुरो मेडिसीन आसता तागेली. संवसारीक लोकांक रोगाक मेडिसीन आसा, आनी भौतीक कसलो रोग आसा ताका तें मेडिसीन आसा. ताका घटीत जर जाल्यार आमकां निरोगी खंयचे प्रकार रोग आमगे लागीं येना. सो हाजी मनशाली एक मेंटेलिटी, सूख आयलें तेन्ना देवाक हें करचें, दुख्ख आयलें तेन्ना देवाक म्हळ्यार आमी कशें करता, थोडे लोक कंडेम करतात, थोडे लोक दुरीकरण म्हणटा न्ही, ताका ब्लेम करताची. बट वास्तवीक तुमी कशें घेवका की म्हळ्यार सूख दिक देवालो प्रसाद म्हणून घेवका. कसो म्हूण घेवका, देवालो प्रसाद म्हूण घेता आसा की तुमी. फ्रँकली सांगा, दुख्ख सफरींग आयलें तेन्ना कितले लोकांनी देवालो प्रसाद म्हणून घेतला, कोणी घेतलेलें ना. हांव फ्रँकली सांगता न्ही, इवन तो कितले आसता की ताका मद मद येता. एक ज्ञानी मनीस मुखार गेलो की ताका एक विचार येता. आनी थोड्यो ऋषिमुनी लोकांक घडलां हें. आनी म्हाका एक इन्सिडंट हांव सांगलें. खंयचे एक म्हणजे पाद्री जावन 20-25 वर्स प्रवचन केलें ताणें, हें करा तें करा म्हूण.
मागीर ताका सांग की एक संकट आयलें ताणें सुसायड करून घेतलें ताणें. ज्ञानी मनशान सुसायड करून म्हळ्यार ताका कितलें ज्ञान प्राप्त जालें की तागेलो विश्वास कसो पळया. वास्तवीक देव खंयच्याक संबंध ना. आमगेलो सुख दुखाक देव संबंध ताका रिलेशन लावचें ना. आमगेलें कर्म हें वय की न्ही, आमगेलें कर्म न्ही तें. देव मात पळयता आसा तितलें. सो ह्या प्रकार तुमी विचारान जीवन काडका कशें की म्हळ्यार कसकसान येत पडटा देवाल प्रसाद. लुकसाण आसता तें देवाल प्रसाद. जस्ट सुकारामाल एग्जाम्पल घेतलें हांवें. कोणी तरी 10 लक्ष गेलें नांत की कोणी ना मेन घेतलें ताका टेन्शन. हो कसं म्हणून पांडुरंगान म्हगेलें काण घेतलें म्हण आतां हांवें फ्री म्हण तें एक बंधन तें एक ब्लॉक्स तें तुमकां ही आस्ती पास्ती रिलेशन म्हण ताका म्हणटा ती कितलें रिलेशन वाडयता पळय तितलें बंधन तुमगेलें वाडटा. जाल्यार आमी तांचो भायर वयचा प्रयत्न करनाचे. आमगेलें इतलो व्हड बळग आसा, इतलें कुटुंब आसा म्हण भितर एकलें एकलें जायना. भायर पडा म्हण ती इतलो व्हड कुटुंब आमगेलें हें तें तें म्हणून. एक रिलेशन आमकां येता, एक कुटुंब येता खंय वसुदेव कुटुंब. तें मात सामकें आनी खंयचें रिलेशन येना. सो तें तुमी लक्षांत दवरा. तें कुटुंब वाडोवचो तुमी प्रयत्न करा. हें प्रापंचीक कुटुंबान आमकां कसलें प्रयोजन ना. सो आज पुरा आमी शरीरधारी म्हणटाचे आमी कसलें आमी शरीर धारण करून बसले हांगा. आनी त्या शरिरांत कोण प्रवेश केला? परमात्मान आत्मरुपान प्रवेश केला. तुम पुरा शरीरधारी होय की न्ही? शरीर आसा न्ही तुमगे लागीं? पुरा लोकां लागीं शरीर आसा. एक प्रश्न तुमी आतां ध्यान घेवका. हें शरीर धारण करचें कारण कसं जालें? परत धारण करून येता न्ही. म्हण पळय शर्ट चेंज करता वता तशेंची हें शरीर चेंज करताच आमी. कसं जालें हें तुमी धारण केलें? हां पळय मागच्या जल्माचें कर्म आनी वासना. मागच्या जल्मांत तुमगेलें कसलें अपेक्षा नासलेली, इच्छा नासली, तुमी येनाशिल्ले आतां. आतां तुमी परलो लोक आयले न्ही, परलो करून आयले वय की न्ही. आतां हांव शरीर धारण करून आयला म्हळ्यार म्हगेलो आतां देवालो संकल्प की हांव हें काम करता म्हणून म्हाका शरीर दिलें. आतां तुमकां शरीर दिलें कसं लायक म्हणल्यार तुमी साधन करा. की कोणा जिलेबी खावचे आसा जिलेबी खाया म्हूण. मातशी जिलेबी मेळना म्हूण तूं ते वासन दवरून मेल्ले आसा. सो थोडे लोक आतां मेळटा ते जिलेबी खावचे आयले ती, थोडे लोक मैसूर पाक खावचे, थोडे लोक एन्जॉयमेंट करता आयले ती. सो प्रत्येक मनुष्य देह धारण करून घेवन आजी मागच्या जन्मांत कसं पेंडींग आसा पळय ती वासना इच्छा पुरो कंप्लीट करून घेता आसता. सो आज मागच्या जन्मा प्रमाणे तुमगेलें मन काम करता. खंयचे विशय आसूं, स्लीप आसूं, फूड आसूं, सेक्स आसूं आनी कसलें आसूं, ताजे प्रमाण अति की लिमिटेड ते मागचे संकल्प कशें आसा तशी. सो आज पुरो लोकांक तुमी आन्सर दिलें कशें की म्हळ्यार हें शरीर धारण करच्याक मागच्या जल्माचें कर्मफल आनी आमगेलें आसलें अनसॅटिस्फायड डिजायर्स म्हळ्यार वासना म्हणटा न्ही. खंयचे वासन पेंडींग उरलें तें पूर्ण करच्याक आमी जल्म घेवन आयल्याची. आनी हांवें तुमकां मस्त वेळा हें एग्जाम्पल दिल्लें आसा. मोस्ट रिलेवंट एग्जाम्पल परत परत सांगलें कितें घेवचें अशें आसा. एक चेडूं पळया तुमकां 1 म्हयनो जालें तशें मरता. आनी कोण कितें 2 म्हयन्यान मरता. आनी कोण कितें जालें एक अर्द घंटान 1 घंटान मरता. तागेलें तें तितलेंच तें वासन आतां चेडलालें वासन कंप्लीट जालें की म्हूण तुमकां कळना न्ही. तागेलें कर्म तितलें आसलें म्हूण तुमकां कळना. म्हूण आजी कशें एक मनुश्य मरता अशें बायल मरता, बामण मरता, जालें तागेलें कर्म जालें तें एंड. आमी व्हड हें करता मेल म्हूण. एक्चुअली वॉट इट इम्प्लायज इज तागेलें ह्या जन्माचें ऋण एंड जालें, कर्म एंड जालें. आतां बरें आनी मागीर तो मुखार येतलो हें पेंडींग उरलें. पुरा क्लियर जालें तो प्रश्न ना ताका. इवन हें ज्ञानी लोकांक घरांत जाता. तांगेले मेंबर मागशी गोंदलकर महाराजालें एग्जाम्पल सांगलें हांवें तुमकां. ताणें व्हड एक संत आतां महाराष्ट्रांत मस्त व्हड एक हें आसा तांकां. ताणें राम भक्त ताणें अशें सत्संग चलता आसा, प्रवचन चलता आसा महाराजालें. तेंत कोण एकले चेन घालून घेवन येता. आनी गोंदलकर महाराज एक चेल्ले आसता तिका त्या भांगराची चेना बरें आसशेलें.
आनी ते पळोवन ते चेन डाय म्हणून अशें हें दाखयता, इंडिकेशन दिता. आतां महाराज जर चल्ले म्हळ्यार कोण मातसो मुखार पळयता, तो काडून ताका दिता. फुडले काडटा आनी महाराज चल्लेक तें चेन काडून दिता. तें चेन घाल्ले क्षणान ती गेली. पुरो लोकां मनांत आयला तो हें कशें जालें म्हूण. गुरू आशिल्ले कडेन यम कशें येतलो म्हूण. गुरू आशिल्ले कडेन यमराजान गुरू परमिशन सगळें येवचें न्ही हांगा म्हूण. कशें आयलो तो म्हूण. अशें एक अनसॉल्वड मिजरी म्हणटा, मिस्ट्री. तशें एक विशय उरलो. मागीर महाराजान म्हणलें कांय ना, मागच्या जल्माक एक आश आशिल्ली, चेन घालका म्हूण. चेन घालका म्हूण आशिल्ली. ती जल्म आयली ते चेन घालचें आयिल्ली. मागीर तूं हें पळय म्हण त्या चेनान तुमी कोणें आसता तें. सादी तिका चेन मेळ्ळें, सो तिका आनी कसं उरिल्लें ना तुमी. सो केन्ना मनशालें कर्म उरलें ना तेन्ना तो वता. एक 90 वर्स पसून एक मनीस आसा, कर्म आसा म्हूण तागेलो. कोण की 100 सेंचुरी मारता म्हणटा तिकडे. सूख कसलें ना ताका, जाल्यार भोगता आसता तागेलें कर्म. सो प्रत्येक मनीस तागेलें कर्म भोगता सादी. कोण 30 वर्स भोगता, कोण 50 वर्स भोगता, कोण तें म्हूण काम करता, कोण हें म्हूण काम करता. थोडे स्टार्टींग हाय गियरार आसता, थोडे येतानंतर टुक टुक गाडी वतना मुखार. हें पळय तांगेलें कर्माचें. म्हूण ताका तुमी आतां कशें करता की म्हळ्यार कर्मा बद्दल लक्ष दिवका. खंयचें कर्म करता, खंयचें करनाय म्हूण हें तुमी लक्षांत दिवका. म्हूण आमी म्हणटा पळय तशें करनाका, मन दुखोवं नाका हें म्हूण. तें खंय वता. 100 टायम्स येता आमकां रिटर्न. कोणाक दुखयल्यार रे, कोणाक हें केल्यार रे, कोणाक कश्ट अपाद करचें ना, निंदन करचें ना, टीट करचें ना. हें पळोवन आमकां मारता. आतां हें आतां कळना आमकां. म्हूण तो म्हाका कसलें जालें ना न्ही म्हूण उलयत वता. जाल्यार मात्र तें कोणा लागीं नोबडी कॅन हेल्प कळ्ळें. आनी ताका प्रायश्चित्त म्हणलें न्ही, ताका परिहार म्हणलें मुखारी उरना. हें 4 आमगेलें म्हाका येता. एक म्हळ्यार ज्ञान, दुसरा संस्कार, पयला ज्ञान. जन्मजन्मांतर आमगेलें उठूं येता तें. तुमकां कसलें एक नॉलेज घेतलें पळय. सेकंड संस्कार, तिसरा धर्म आनी चौथा कर्म. हें तुमी मस्ताक हाजे बद्दल लक्ष दिवका. 4 पॉयंटा बद्दल खंयचें खंयचें कळ्ळें तुमकां. संस्कार, ज्ञान, धर्म आनी कर्म. आतां म्हाका ज्ञान कसून प्राप्त जालें. केवल ह्या जल्मांत साधन न्हय तें. म्हाका तें कंटिन्यू जालें म्हगेलें. म्हण एक लक्षांत येता, ज्ञान प्राप्त जालें तुमकां, कर्म जालें ना. कर्म कशें कसले जल्माक घेवन येता तो. आतां ज्ञानेश्वराला पण तशेंची. ताणें कसं कर्म करचें काय म्हणजे ज्ञान प्रसार कर्म तांगेलें. पयलीं जन्म परत जालें ना तांगेलें. म्हूण आमकां तें सान आसतना तांकां तें परत प्राप्त जालें. थोडे लोक 80 वर्स जालें ताका प्राप्त जायना. आतां प्राप्त करून घेवन तागेलें पयलें ह्या जल्माक प्राप्त जायना ताका. मुखार जल्मान साधन करता ताणें. आतां एक अशी हायपोथेटिकल एग्जांपल, काल्पनीक एक उदाहरण घेवया. 100% आमी घेवंक हांवें न्ही. 100% तुमी एक 10% आतां घेतलें ज्ञान, आनी तें ज्ञानान तुमकां मुक्ती मेळना. सो मुखार जल्म आयले तुमी. सो मुखार जल्म खंय स्टार्ट करता म्हण तुमी लास्ट खंय गेल्ले, 7th पसून गेल्ले. अशें एक एग्जांपल, 7th पसून. सो मुखार जल्म तुमकां 8th एडमिशन, 8th स्टँडर्ड. आनी अशें जाता की तो SSC जालो आनी मेलो. ताजे नंतर खंय पावले तुमी, PUC कॉलेजांत आयले. हें तशें हें सिस्टम तशें चलता आसा. खंयचें कंप्लीट केलें पळय तें कंप्लीट करता तुमी येतात. म्हूण आतां तुमी जर मुक्त जाल्यार प्रश्न ना तूं जाल्यार मस्त लोक मुक्त जायना. तें ज्ञान म्हणटा जन्मजन्मांतर येता. हांवें सांगिल्लें कसं तुमगेलें आसा पळय तें ताजेर तुमी स्ट्रेस दिवका आनी विचारपूर्वक हाजे बद्दल लक्ष दी. हें तुमगेलें म्हाका शेता वता, जन्मजन्मांत येता. आनी कितलें तुमी करता पळय मुखार जल्माक बरें तुमकां. हाजे बद्दल कितलें लक्ष दिवपाचें.
मुखार जन्म जर आशिल्लो आसल्यारी हें तुमकां हेल्प करता. म्हूण उदाहरण जर पळय, जांबुवंताक कृष्णा उठ्यां करता तो राम म्हणून गुतना, मारुतीक तशें ती म्हूण ताका दाखोवचें पडलें कोणाक, कृष्णाक, हांव ते राम म्हूण. तेन्ना ताका नमस्कार करतात ते ज्ञान ताका आसा. मागच्या जल्माचें आसा पळय तें देवान दिलें ताका, तें स्मरण आसा ताका. म्हण हें ज्ञान म्हळ्यार अविनाशी म्हण कारण ताका तें जल्म जल्मान तुमगेलें येता. म्हूण आज तुमी कसन तरी आतां हांगा बसून आयकताची. मागच्या जल्म कसन तरी साधन केलें म्हूण अर्थ आसा तुमी. नवीन कांय घेवन बशिल्ले नात. कसं कितें ताजो परिणाम जाला. आतां खंयचे प्रमाण तुमी मुखार संग्रह करतात की ना म्हूण तें तुमी डिसायड करता. आनी मस्त लोकांन तुमी म्हणलें आसा की खंयचे प्रकार आमी प्रोग्रेस करता तें करतनाची तो कोण गुरू कारण की तुमी कारण. देव कारण न्हय, गुरू कारण न्हय. तुमी म्हळ्यार कोण तुमगेलें मनच कारण. म्हणून विलन कोण आणतात, चोर कोण की म्हळ्यार आणतो तुमगेले मायंडच चोर, तुमगेले बुद्धीच चोर. त्या बुद्धीक तुमी कसं करता की म्हळ्यार ताका टेम करता, ताका डिसिप्लिनान तुमी हाडका. सो आदी देवाक पुरो गोतस म्हणटा ती, देव गोतस केन्ना पुरो गोतस की न्ही. तुमगेले वेस भूषण पुरो गोत आसा, भितर कसन भायर पुरो गोत. आमी कशें लेखता म्हाका कळना. असं मला लोक तशीं जाता, तुमी कशें केलें आमकां कळना म्हणून पुरो कळटा. तो सांगता बसना पुरो कळना, एवरी टायम तो सांगता बसना. तर तुमगे राज्यार पुरो कळटात उलोवचे स्टायल आनी ते पुरो आसा पळय. भितर कशें चेत म्हणून सादारण एक ताका एक अंदाज आसा. जाल्यार अनफॉर्च्युनेट कणक म्हळ्यार तुमकां तें देवा बद्दल तुमकां कसलें गोतना. देवाक पुरा बद्दल गोत आसा, देवाक पुरा गोतस म्हणून हें तुमकां गोतना. गोत आसल्यार तुमी अशें करनाशिल्लें. आतां तुमी कपट करता की ना, पुरो करता न्ही. आतां एक एग्जाम्पल घेया, देवा बद्दल एक गुरू म्हण अशें घेया. गुरू म्हण हांव अशें म्हण घेवं नाका ती. प्रामाणीक खातीर सांगात तुमी, तुमगेलें कपट कितलें आनी रियल कितलें सांगप. फ्रँक सांगा तुमी. आतां म्हगेलें एक असेसमेंट स्टँडर्ड आसा तें हांव सांगता म्हणून, बट तुमी आतां कितलें एडमीट करता पळय. तें ऐकलें, इट्स अ गुड थिंग. सादारण तुमी कितलें कपट म्हण, कपट म्हळ्यार वंचन करता अशें म्हण न्हय. हां तें कपट तशें कळना, चूक करता म्हण तुमकां करता. सादारण आतां कितलें करता तुमकां कशें दिसता हे स्टेजार आसा न्ही. पळय कितलें वर्स गेलें पळय वय की न्ही. आं तुमगेलें पळय कितें जालें आसा तें म्हणटा. हें प्रॉब्लम कोणाक, तुमकां प्रॉब्लम न्ही. आतां पळय देव कसं इतलो पळय अनुकूल कोन्न दिलें आनी पुरो देव खंयच्याक तुमी देवाक धरून प्रयोजन ना. म्हणून आमगेले थोडे जर घेतल्यारी म्हाका दिसता 90% फट उलयताले आनी कशें ते तांकां लायक स्कॅम कसलें कळना. आतां नेचर तो फट उलयता की आमी कितलें घेवका तितलें घेतात. आतां एवरी टायम सांगतात तूं फट उलयत म्हणून. ताणें लेखा आमगेलें तूं मातशें गुरुजी आसतना कळ्ळें जालें अशें ती आशिल्लें तागेलें पळय. ताणें म्हणलें सत्य कशें म्हणून सांग, कितलें फट उलयत म्हण. आनी हांव तुजेर फट उलयल्यार तुगेलें 12 वर्स मातशें वता म्हूण 90% फट उलयत म्हणाल. पळया इतलें वर्स आसुनूच तो कसं म्हळ्यार 90% हांव फट उलयत म्हणाल. प्रामाणीक आशिल्लो म्हळ्यार कसं ताका हें नाशिल्लें फट उलयता आसा पळय कसं जालें साध्य करून घेवच नाशिल्लें. बट कसं ती म्हळ्यार बट हें करता वचचें कळ्ळें केलें म्हण तें फटीत न्ही तें करना जाल्यार तशें पुरो म्हण तें ना. म्हणून गुरू कसं करता की म्हळ्यार देव तुमगेलें साध्य कसं आसा तितलें करता. आतां तुमी एक प्रॅक्टिकल उदाहरण घेया. देवान गुरून तुमकां खंयचे जायना जाल्यार खंयचे सांगिल्लें आसा की आदी आनी कशें जाल्यार करनाचें. जायना जाल्यार कसं सांगिल्लें ना न्ही तुमकां आनी कशें जाल्यार करनाचें. नाही कसं की आड येता, कसं की आड येता पळय की न्ही. म्हणून हाजी कसं म्हणटा ते ब्लॉक्स म्हणटा पळय ते ब्लॉक्स पुरो तुमी क्लियर करता. आनी आमी केन्ना आमगेले पुरो ती स्तुती करता बशी न्ही. सो आदी कर्म करतना हे लोकांत करताची
आनी ताजे भोग खंय परलोकांत भोगचे पडटले आमकां. सोडच्यो ते आमकां कर्म सोडना, मेल्या नंतर सोडना ते आमकां मागशे येता आसता. म्हूण म्हणटा नरकाक गेलो, ह्या लोकाक गेलो, त्या लोकाक गेलो, स्वर्ग लोकाक गेलो. पुण्य केल्यार स्वर्ग लोक म्हणटाचे, पाप म्हळ्यार नरक म्हणटाचे. तो हें केल्लें कर्म पेनल्टी खंय पळया, ते थंय त्या लोकांक पडटा आनी मुखार जल्मांत ते आमकां मागशे येता. ताजे खातीर तुमी कोणाक मन दुखोवचें की मोस करचें केन्ना करनाका ती. कितलें प्रामाणीक आसा, कितलें सत्य आचरण करता ती, तेंची आमगेर मागशे येता. म्हूण ताका म्हणटा सत्याचें आनी एक नांव म्हळ्यार देव. देवच सत्य आनी हाजे भायर आनी खंयचें सत्य ना. म्हूण तुमी केन्ना सत्य वचन म्हणटा पळय ताच्यान विमुख जावं न्हय. आनी हे प्रयत्न तुमी कशें करता ताका स्टॉप घालनाकात. निरंतर प्रयत्न करता. हें अध्यात्म साधन एक दोन दिवसात नाही. ते जन्मजन्मांतरान तुमी साधन करता पडटा. त्या दिवस सत्संगा बस म्हणून प्रगती जायना तागेली. आज मागशें पळय ताणें तपस कितलें केलें, ताणें कितलें योग केलें म्हणटा न्ही. ताणें कितलें योग केलें, 3 योग केले. इवन दत्तात्रय महाराजान केलें काय 2 की 3 कल्पयुगान. तितलें तपस केल्लें आसता न्ही. मारुतीन कितें तपस केल्या पळय. तर तपसा फल तांकां तसलें एक तें प्राप्त जालें, तांचें एक पोजिशन तशें प्राप्त जालें. सो आज हें पुरा आयकल्या नंतर एक निर्णय आमी येवका. तें कशें जालें काय म्हळ्यार डबल आराधनेचो बेस्ट फॉर्म कशें की म्हळ्यार जायतीच लोकांक आमी उपकार करचे. हें तुमी सर्व लोकांक पालन करता. हें श्रेश्ठ देवाला आराधने श्रेश्ठ क्रम खंयचे म्हळ्यार लोकांक उपकार करचे, लोकांक हेल्प करचे. तें पळोवका तुमी मुगोक पयशे काडूचे हेल्प न्हय. पुराक पयशे जावका म्हणना न्ही. ताका एक अशी एक इम्प्रेशन जावका की म्हगेलो तो कोण आसा. पूण एक स्टेटमेंट अशें आसा की केन्ना केन्ना तुमकां एक चान्स मेळटा हेल्प करता लोकांक, डोंट मिस इट म्हणून. whenever you get an opportunity to help others, they don't miss it म्हणून. सो केन्ना केन्ना तुमकां एक अवकाश मेळटा, ताका नीड आसता. आनी अशें म्हणटा की तुमगे रियल आराधन कशें म्हळ्यार लोकल दळा उदक पुश्य काम करा म्हणून. खंयचें काम करा, कोणाक रडच्या दिवं नाकात तुमी. तें उदक दळा उदक पुश्य काम करा म्हणून. ही परमात्माली सेव. सो देव तेंच एक्सपेक्ट करता कितले लोकां दुखां तुमी पावताची. सुख आसलें तेन्ना परत वता आमी, दुख आसलें तेन्ना कोण वता, कितले लोक गेले. म्हणून देवालें परिगणन कशें म्हळ्यार तुमी संकटाक कोणाक पावता, देव संकटाक पावता न्ही, तशींच आमी संकट कालाक पावका. सो आज प्रत्येक मनशान तागेलो आत्मविश्वास वाडोवका. कशें वाडोवका, सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हणटा न्ही तें वाडोवका. आनी तें सेल्फ कॉन्फिडन्स केन्ना वाडटा म्हळ्यार सत्संगांत तूं वाडटा. तें एक बेस्ट मिन्स तुमकां. ताजे नंतर तुमी घरांत परत करता ती. आत्मविश्वास खंय वाडटा, सत्संगांत. मागीर घरांत परत तुमी तें परत करपाचें. तुमगेलें साधन जप तप पुजा 24 hours काय तुमकां सत्संग मेळना न्ही. हांगा आयतार एक दिवस आयलो, बाकी वेळार तुमी घरांत तुजी. आतां आमकां कशें म्हळ्यार आमी डेली मागशें आसता आशिल्लें. तुमकां आयतार एक दिवसाक वयर सकयल जाता. आमी सकाळीं 3 वेळ मेळ्ळें आसता गुरुजीक. सकाळीं 9 घंट्याक मेळचें. एक वेळ कॉलेजार रजा आसल्यार 12 घंट्याक मेळचें. सांजे 6 घंट्याक मेळचें. त्या भायर खंयचें हें पुरा, खंयचें मार्शल हें पुरा कोरून घेवन, घरचें पुरा कोरून, टिचींग पुरा कोरून, हें पुरा कोरून घेवन म्हाका साध्य आसल्यार तुमकां कशेंय जायना. आतां हांव केलें तें म्हणना, देवान म्हाका तें चान्स दिलें. देवान तसलें एक ऑपॉर्च्युनिटी क्रिएट केलें म्हाका. देवान म्हाका तशें फ्री दवरलें की निरंतर गुरू सेव करचें म्हणून. आनी फायनली हांव म्हणलें गुरुजी कशें एक दिवस म्हणचें पडलें की कितले दिवस म्हगेलें सेव कर. सो देवाक तुमगेलें सेवन बेजार येवका. फूर मारी म्हगेलें मातशें लागनाका तुमी केल्लें सेव फूर म्हूण. आतां तितलें जाता की तुमगेलें कांय ना. कारण की करताच गेले आनी गेले कडले. मागीर आनी केन्ना नेक्स्ट संडे आसूं. तेजे बद्दल हांव कांय म्हणना. सर्व लोकांक हांगा येवन बसका अशें म्हूण न्हय. बट हांगा कसून शिकिल्लें आसता पळय थंय वचून तुमगेलें आचरणांत येवका. सो आत्मविश्वास प्रत्येक लोकांक वाडका. तेच प्रमाणे तुमी कशें काम करता की म्हळ्यार तुमगेलें एक गौरव आसता पळय तें वाडटा तशें काम करता. सो 2 लक्षांत दवरका. तुमगेलें हॉनर म्हणटा न्ही आनी सेकेंडली सेल्फ कॉन्फिडन्स तें वाडोवचें काम करा. आतां सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हाका दिसता लोकांले वाडटा आसता. पयले सेकंड कॉन्फिडन्स वाडल्या की नात, वाडलें वय की न्ही. देवा वेरी की तुमगे वेरी कॉन्फिडन्स वाडलें आतां.
आतां तुमगेले अभिमान वाडटा तशें काम केलें की तुमगेलो गौरव. आतां गौरव म्हळ्यार कशें तुमकां तें म्हाका रिस्पेक्ट दिया म्हण आमी म्हणचें न्ही तें ऑटोमॅटीक येवका तें. आतां म्हगेले बद्दल तुमकां अभिप्राय आसा. हांव खंय कोणाक म्हणलें की नमस्कार कर म्हणून? कोणाक म्हणना, कोणाक म्हणना. नाका म्हणलें कितें घालता कशें लायक म्हळ्यार तशें काम केलें. सो केन्ना म्हाका तें अवेलेबल आसा, म्हाका मेळटा तुमकां कशें मेळना. तशें तुमी काम करा म्हण हांव म्हणचें. तशें काम केलें तुमकां सुद्दां मेळटा तें. हांव तुमगेल्या बरें हांव पयलीं एक तशें आशिल्लें न्ही, तशें हांव दिवस काडले. सो स्वाभिमान आनी हें करचें पडलें. तुमी हें पळय काम करता. सो परत लोकांक आतां कळ्ळें कशें की म्हळ्यार तो पुनर्जन्म म्हळ्यार ह्या जन्माक येवच्याक कारण कशें की म्हळ्यार पूर्व जन्माचें कर्मफल म्हण. आनी एक उकळ कशें जाता की म्हळ्यार हें पर्यंत एंड जायना तें आतां. मागचे हे जल्म एंड जायना तें वॉश आवट करचे बद्दल आनी एड करून बसले आतां. आनी तुमी तें करता आसा आतां. मागचीच परत क्लियर करचे बदला आनी एड करपाची आनी मागीर तुमी आनी येवचें पडटा तें भोग घेवच्याक. हें वस्त. आनी मुखार जल्म आमकां कसले आमी तो पुणें क्लियर करा न्ही. म्हळ्यार आमकां हांव केन्ना एक एग्जाम्पल दिवचें आसा. उदाहरण कशें की म्हळ्यार मागशीच जल्मा लोन आसा तुमगेलो आनी आजांनी लोन काडून बसले तुमी. तें पेड जालें ना खंय तें मागच्या जल्माक पेड जालें ना. प्लस हें एड केलें हें लोन ऑटोमॅटीक खंय जालें म्हळ्यार तुमकां चक्कर बडली. तशें जाता कर्मफल तशें न्ही तें तुमकां. तो कसो कसो मागीर पाप सुद्दां दिसता. पाप म्हळ्यार तें कर्म तशें केलें न्ही ताणें ताका कसलें पीड लागता. सो कर्म करचे पयलें तुमी हें तुमकां गोतूर खाता. कसो हांवें विशय सांगिल्लोच पळय कितलो सिरियस मॅटर पळय. मनांत दुखोवचें सोच पर इजी. तर बसलें म्हळ्यार मागीर पळय ताका कोण ताणें भोगचें पडटा. तो कोणाक मन दुखोव नाका तुमी. तो म्हणटा म्हण तुमी म्हणचें वच नाका म्हणटा तो. आमी म्हळ्यार आमी म्हूण घेतल्यार बरें जाता तें. आमी म्हणच्याक ना तें. तो म्हणटा बशें न्ही तो कसो म्हूण घेवन वचो. तागेलो तो भोगता आसा आमकां नाका तें. तांचो आमी शार घेवचें ना. हें कल्पना तुमकां येवका म्हूण खंयचें कर्म करतना ताजें हेवीनेस की ताजें लायट लगूच म्हणटा पळय की ताजें फल ताजें दोश ताजें ज्ञान हें परत गोतूर का. आतां उदाहरण जाल्यार गुरू निंदा गुरू टिका हें तुमकां सादारण क्षम ना ताका. तर मागीर ऋषीमुनी शाप आमी पळयता तो म्हणटा परिहार नाका. एका कशें की म्हळ्यार तशें केल्यार 1 वर्स की 3 वर्सांचें म्हळ्यार शाप क्लियर जायना. तो पर्याय म्हणून कशें तरी सांगता ताका तें थोडें लायटन करता. तें शब्द येना शें पळोवन घेवका. गुरू मुखांतर की ऋषी मुखांतर तें येना शें पळोवन घेवका. सो हाजी मागच्या जल्मा प्रमाणे जे तुमगेले हे जन्मांत संस्कार हें सत्संगाक तुमी बशा काडून तेंचे. मागच्या जल्मांत तुमकां थोडे ओड आशिल्ली म्हूण आजी हें आतां तुमगेले उठूं कोण आसा तांकां ना तें. म्हण आतां उदाहरण घे एक भयण आसतली की एक बामण आसतलो की बामण आसतली बायल आसतली. तें संस्कार तांकां ना तें. तांगेलो मिस्टेक न्हय तें. तुमकां अशें एडवांटेज ताका ना. सो पूर्व जन्मा प्रमाणे तुमकां भक्ती लब्य जाल्या हाजी. हांगा बशी योग प्राप्त जाला. गुरू प्राप्त जाला. सर्वाक कारण खंय म्हळ्यार मागच्या जल्माचें हें पुरो आमकां हाजें फल दिता आसा. आनी हें फल मुखार जल्मांत तूं मेळटा आमकां त्या प्रमाणे तुमी हें कर्म करता बसका. सो हाजी हें पुरा कर्म करतना तुमी प्रत्येक ते वे म्हणटा पळय तें ताकडेन दवरून पळोवपाक. हें आमकां मारक की कशीं की आमकां मुखार युश्यात म्हण. आनी अशें करा की म्हळ्यार तें जन्म सार्थक जावं तशें की मोक्ष प्राप्त जावं तशें तसो प्रकार तुमी कर्म करता. आनी मोक्ष प्राप्त जावं जाल्यार गुरू जावं न्ही ताका. हें पळय नंतरचो प्रश्न जालो. हांव म्हणटा की मोक्ष प्राप्त जावं मोक्ष दिवं. आतां देव कांय डायरेक्ट मोक्ष दिना तुमकां. तो पयलीं कशें करता म्हळ्यार ज्ञान मेळचे खातीर गुरू लब्य करून दिता. डायरेक्ट वचून भक्ती केल्यार मोक्ष मेळना तुमकां. तें गुरू मुखांतर येवका तें ताका शुद्ध करून क्लियर करून तागेलें कर्म क्लियर जावका न्ही तेन्ना ताका तें मेळटा. म्हणून ज्ञान म्हत्वाचें आसा. सो हे 4 बद्दल लक्ष दवरता तुमी आदी. संस्कार कर्म धर्म
आणि ज्ञान हे जन्मजन्मांतर येतात आणि ते जालते तिथं मी संग्रह करते, प्रयत्न करते. सो रुक्मिणीले चेडूं ल्हान आसतना अपहरण जालें. संबरासुरान व्हरून घेवन ते समुद्राक घाले. ते मासले पोटांत गेले, ते मासल्यान घाले आनी ते बेश्टे लोकांनी पळय मासोळ धरून घेवन राजा व्हरून दिले. राजान परत त्या कामाचें सांगून कटकचान ते चेडूं भायर आयले. ते मायावती म्हणटा तिका दिले. ती मायावती कोण म्हळ्यार ती रती देवी आनी हो चेडूं कोण म्हळ्यार कामदेव. ईश्वरान ते दोळ सोडले पळय, कामदेवान म्हणटा न्ही तेन्ना तिका तें सादारण कळ्ळें चेडूं विशेश म्हळ्यार कसं की आसा म्हणून. आनी मागीर नारद मुनी लागीं कळ्ळें की हो तिगेलो बाब म्हूण तिणें ताका पुरो विद्या शिकयले. तिका मायान तो एक्सपर्ट खंय ती कोण ही. आनी संबरासूर सोडना म्हणून ते गोत आशिल्ले म्हूण ताका ती विद्या प्राप्त करून दिले. सो मुखार संबरासुराले हत जाले. ह्या वटेन रुक्मिणी विचार करता चेडूं खंय गेलो म्हूण. सहजच न्ही, आवसूक ते वियोग जाले कोणा सांगता आवसून. ती विचार करता आसा इतलें आसतना हें पळय जालें हांगा खंय प्रद्युम्नान पळय ताका संबरासुरा फिनीश केलें. ते वट्टू मेळांक घेतात खंय आतां हय दरक येताच. आतां पळयल्यार कृष्णान एक फरक कसले ना. कृष्णा आयलो म्हूण लागतात पळय तेंच रूप, तेंच हावभाव, तेंच तागेलें एक स्टायल आसा पळय, आभरण पुरो डिट्टो. तेन्ना ती वच उडगास येता म्हगेलें चेडूं होच आसतलो म्हूण. कृष्णा बरें आसा म्हळ्यार हो म्हगेलो चेडूं आसतलो. तेणे एक प्रकार विचार करता हें खंयचें रत्न आसतलें, हें तरूण रत्न खंयचें आसतलें, कोणालो पुत्र आसतलो, कोणालो पोटांत चले आसतलो, खंयचें सौभाग्यवती ती तिगेल्या पोटांत तसो रत्न भायर आयलें. मागीर अशें म्हणटा म्हगेलें चेडूं ल्हान आसतना गेल्लें पोटा आसतना कोणी व्हेलें म्हणून गोतना तो जरी आज आशिल्लो अशी मुद्दत आशिल्ली की म्हणटा म्हगेल्या चेड्डाक व्हेलें वसुदेवरांतल्यान आनी तो जर आसल्यार अशी आसतलो आसता आशिल्लो अशें तिका एक विचार येता. आनी ते विचार करता कृष्णाल रुपाक कशें प्राप्त जालें चेड्डाक. कृष्णा बरें दिसता तें रूप कशें प्राप्त जालें म्हूण. तागेले चलचे हावभाव हास्य मंद हास पळय कृष्णा बरें आसा हें पळय कशें साध्य जालें. अशें म्हणटा तें कसलें आसूं म्हगेलें गर्भा आशिल्लें चेडूं हेंच आसतलें. तेन्ना तुका शुभ शकन म्हणटा हें दावा तोडच खंय तिका. अशें पळय तर्क करता आसता तितले भितर श्री कृष्ण परमात्मा पवित्र कीर्ती आवसू बापूस वसुदेव देखोट थंय येता. कृष्णाक पळय गोत आसा वगैरे आपला गोत ना जाल्या वरी तागेलें नाटक पळय तितल्यान तो देवर्षी नारद येता थंय आनी तो परत सांगता प्रद्युम्नाक ल्हान आसतना ताणें अपहरण केलें संबरासुरान ते मासोळेक तें दिलें परत तो सांगता. हें आश्चर्य घटना आयकून ते पळय अंतपुरांत कोण नारी आसा पळय सेवकी पुरा ते पळोवन घेवन मेल्लो आयलो म्हणून भारी खुशी जाता तांकां. इतलो व्हड जावन आयलो आतां म्हूण ल्हान आसतना गेलो न्ही तो भारी खुशी जाता. आनी प्रद्युम्न घरा आयलो पण पुरो लोकांक गांवांत वातावरण खंय कृष्णाल पुजा कृष्ण म्हळ्यार नांव आसत न्ही पुरा वातावरण खंयचें फेस्टिवल मूड म्हणटा न्ही. शुकमर परीक्षीत राजा प्रद्युम्नाल रूप सौंदर्य कृष्णाक तितलें आशिल्लें खंय ताका अनुरूप डिट्टो तागेलो बरी हो आनी कॉपी कार्बन कॉपी म्हणटा न्ही. आनी कृष्णाले बायलो चित्राक पळोवन फसलें खंय तोच कृष्ण म्हणून घेवन तांकां मागीर मर्याद जालें खंय. अशें आमी कृष्ण म्हणून आमी लेखलो तो कृष्ण न्हय म्हूण तितलें तागेलें तें रूप. आनी सादा लोकांक कशें आसतलें कृष्णाल बायलांक कशें जर डिसिव्ड म्हणटा न्ही. मुखार येता समंतक म्हणे कथा कृष्णाल बरो गोत आशिल्लो आमकां जांबवंतालें. सुकमर्स म्हणटा परीक्षीत राजा 17 दीत तेंच तो भजनीत आसता 17 दीत
कृष्णावेली एक अपवाद घालता, मित्र अपवाद म्हणतात ते, फट एक अपवाद घालता आणि ते अपराध मुक्ती जावच खातीर ताका शमंतेक मणी दिवन सत्यभामाक थंय दिवचें पडलें ताका. म्हळ्यार एक सान अपराध जर आमी केला रे, कितलो आमकां पेनल्टी दिवची पडटा देवा बद्दल, गुरू बद्दल. ताणें एक चोरलें म्हणून अपवाद घालता ग बेरी, आनी तो अपवाद इतलो म्हारग बसता गुरू वयर की देवा वयरी, ताका कितलो त्याग करचो पडटा. तेन्ना परीक्षित राज म्हणटा ती, सत्राजितान खंयचो अपराध केलो तो. आतां तुमी म्हणलें ते अपराध क्लियर करचे खातीर तें मणी दिवचें पडलें आनी सत्यभामा धुवेक दिवन वाडे करचें पडलें म्हण. कसलो अपराध केलो ताणें, आनी तागेले धुवेक ऑलरेडी तो मॅरीड आसा न्ही, कसले दिलें ताका अशें म्हण तो प्रश्न घालता. तेन्ना सुखमहर्षी म्हणटा, परीक्षित राजा, सत्राजित सूर्याल परम भक्त खंय तो, व्हड भक्त तो कोण तो सत्राजित. आनी सूर्य देव तागेले तपस्साक मेच्यून तागेले परम मित्र करून घेता ताका, प्रितीन ताका शमंतक मणी दिता. कोण दिता शमंतक मणी? सूर्य देव ताका अनुग्रह करता. सत्राजित ते मणी घालून घेता गळ्यांत, मणी धारण करता का न्ही तें. तेन्ना कशें जालें म्हळ्यार होच सूर्य सदीश्ट आशिल्लो तें कोण सत्राजित. त्या मणी निमित्तान होच सूर्य देव म्हणून लोकांक अशी कल्पना आयली, तितलो प्रकाश करता मणीक, शमंतक मणी. आनी सत्राजित ते मणी घेवन द्वारका येता पळय, लोकांक कोण म्हणून कळ्ळें ना खंय. प्रकाशा भरारी हागेलो देव कसलो दिसना, कोणाक हागेलो परिचय जायना. आनी दूरच्यान पळयताना पळय मातसो घेवन पडलें खंय, काळो घेवन अंधकार, तितलो ताका शायनींग. मागीर अशें जाता, सूर्यनारायण सांगायला की कशें म्हण द्वारकात ना तितलो प्रकाश पळोवचे ना न्ही. सो लोकांक कल्पना जाली सूर्यनारायण खंय आयला की म्हण. आतां हें पुराय विशय कृष्णाला वचून लोक सांगता ती, कृष्ण पगड करच्या बसयलो खंय तें कृष्णाला सांगता ती, अशें अशें हांगा आयलें हाजे कडलें. हे शंखचक्र गदाधर नारायण, कमलाक्ष दामोदरा, गोविंदा तुका नमस्कार. हे जगदीश्वर हांगा पळय, एक मनीस हांगा आयला, तें पुराय लोकांची दृश्टी अपहरण करता आसा आनी तो सूर्यनारायण आसतलो म्हूण तुका सोदून घेवन आयलो म्हूण. तांगेली कल्पना की सूर्यनारायणच आयलो म्हूण. आनी तूं हांगा यादव वंशांत तूं जल्म आयलो म्हूण ताका कळ्ळें कोण सूर्यदेवाक. तुका सोदून घेवन तुका हांगा नमस्कार करता, तुका भेटीक हांगा आयला. समस्त देवता तीन लोकांत तुका कशें प्राप्त करचें म्हूण सोदता आसात, कृष्णाक कशें मेळचें म्हूण. जाल्यार हो पळय हांगा येवन सोडला आतां म्हणून तुका सोदून सद्याक हांगा आयला. तूं यादव लोकांचो निगूढ आसा म्हूण सूर्यनारायणाक कळ्ळें म्हूण तो हांगा तुका मेळच्याक आयला. सुखमहर्षी म्हणटात, परीक्षित राजा, कृष्णाक हे अज्ञानी लोकांक आयकून हांस आयलें खंय. सूर्यनारायण म्हणटा न्ही, ताका भितर भितर हांस येता. आनी कृष्ण म्हणटा आसा, हो सूर्यदेव न्हय, हो सूर्यदेव न्हय. सूर्यमणी धारण केले निमित्त हो सत्राजित अशो प्रकाशीत जाता. हो कोणी न्हय, सत्राजित सूर्यमणी ताणें धारण केलें. तदनंतर सत्राजित त्या मणींत समृद्ध जावन घरा प्रवेश करता आनी तो वापस आयले निमित्त घरांत परत मंगळ उत्सव आचरण करताची. ताणें कशें केलें म्हळ्यार ती समंतक मणी देवा कुडा दवरली, ब्राह्मण मुखांतर प्रतिश्ठ केली, पूजन केलें. सूर्यदेवालो प्रसाद न्ही तो, ताका पुराय उपचार करून पूजा करता. आनी सुखमहर्षी म्हणटाची, परीक्षित राजा, त्या मणीचें वैशिश्ट कशें की म्हळ्यार प्रत्येक दिवस तें 8 भार म्हणटा ती, ताका एक मेजरमेंट युनिट तें तितलो भांगर दिता आशिल्लें खंय तें एवरीडे. आतां मोठी कशी घालता पळय तशी 8 भार भांगर तें भायर काडटा आशिल्लें तें. तसोच तें मणी सामर्थ्य आशिल्लें. आनीक विशेश करून की म्हळ्यार ती मण खंय पूजा करता पळय थंय दुर्भिक्षा त्या गांवांत महामारी, ग्रहपिडा, तेच प्रमाणे अशुभ, मानसीक शारिरीक रोग, सर्प भय, सर्प लाग्या नाशिल्लो.
शारिरीक ओगना माठ मंत्र उपद्रव थंय कसले लागना ताजे मुखार कोणें माठ कर्ण केलें तेका लागना अशुभ म्हण थंय ते मणी लाग्या नाशिल्लें. एक वेळ भगवान श्री कृष्ण परमात्मान अशें एक प्रसंग वतात सत्राजिता सांगलें की तुगेली ही मणी आसा पळय रक्षण करचे तर उग्रसेनाक दिवन सोड म्हूण. कोण सांगलें? कृष्णा. आपणा मागील ना ताणें हे मणी रक्षण करतातल्याली उग्रसेन कोण म्हणून करता न्ही तुमकां कंसाल बापाय तर महाराजाक तूं दी अशें म्हूण तो सांगता. जाल्यार हो विशेष आसक्त आशिल्लो कोण? हय सत्यजीत. सत्राजीत खंय करता म्हळ्यार तागेलें उल्लंघन जाता आज्ञा अशें लेखना अशी खंयचे विचार करना अशी दिना. दिवंक आशिल्लें ताणें देवाला ताका म्हत्व कृष्णाला गोतना न्ही कसो म्हणून हो ते म्हण ताका दिना. एक दीस कन्न जालें म्हळ्यार सत्राजितालो भाव प्रसेन म्हूण तो बेट खेळच्या वता हागेलो भाव तो प्रसेन म्हूण ते वतान ते मणी घालून घेवन वता खंयची ही समंतक मणी घालून घेवन तो वता. थंय कशें जाता म्हळ्यार हो शिकार करता आसतना एक सिंह येवन हागेलो तो घोड आनी हाका पळय ताका मान उडयता आनी तें मणी घेवन वता. कोण घेवन वता? सिंह घेवन वता. आनी ते मणी घेवन गुह्या भितर वता म्हणटाना गुह्या भितर वता म्हणटाना जांबवंत थंय येवन ते सिंहा मान उडयता. जांबवंत पालो ताका रक्षराज म्हणटा ती. तो जांबवंत ती मण काण घेतात. आतां पळय कशी जालें पळय ती मण थंय गेली जांबवंतान काण घेतलें आनी तो कसो करता म्हळ्यार तागेलो गुह्या भरता आनी चेडला खेळच करता चेडवाले दिता. खंय खंय गेले पळय ती मणी चेडला हातान पावल्यात. आतां हांगा कसो जालें म्हळ्यार शिकारीक गेल्लो प्रसेन वापस येयलो ना म्हूण तागेलो अण्णा म्हळ्यार भाव सत्राजिताक कळ्ळें. तो भारी दुखीत जालो आनी तो अशें लागता कृष्णान एक वेळ विचारलें प्रायस हाणेंच खंय कपट केलें ताणें खंय मारून उडयलें अशें लेख घालतो. प्रायस म्हणे आसून कृष्णान म्हगेल्या भावाक मरता पुरो दिवस काडटा पुरो कसो लायक म्हळ्यार मागशी ताणें हे मणी धारण करून घेवन घरा गेले तेन्ना अशें एक सांगीत आशिल्लें तें हाका दी म्हणून. आतां हें आयकून लोक परत पिसूक हें करतात पसपस करतात कृष्णान चोडील खंय म्हूण. एजरा उलयता कोणाक धैर्य ना. हें कृष्णान कानाक गेलें आतां म्हगेलो पद आयलो म्हूण तें अंत आसता खंय तें कृष्णाल भजन अंत आसता एका रेकॉर्डार आसता हें कृष्णाल काना पडटा. आतां कृष्ण लेखना खोटे म्हगेलो खोटे अपवाद म्हगेलो लायला न्ही खोटे अपराध म्हणटा न्ही म्हगेलो लायला पूण ताका कसो करता म्हळ्यार ते स्वच्छ करता लोकांक घेवन येता. तेगेले परत कोण आसा पळय तें सोद्या म्हणून घेवन तो तांकां लायलो कित्याक ताणें आयकलां आशिल्लें हो बेट्या गेलो म्हणून तें खंय म्हणून हांगा आयलें. तें सोदता वता तांणी एक घोर अरण्याक येता ती आनी थंय पळयता ती एक सिंहान प्रसेनांनी तेगेले घोड्या मारिल्ले पळयले ताणें. आतां कळ्ळें सिंहान मारिल्लो म्हूण ते सिंहाल पांय खंय गेले पळय तशें कृष्ण गेलो ते खंय पांय वता पळय सिंहालेचे थंय गेलो. मुखार वताना थंय पळयल्यार एक कडीन सिंहा मारिल्लें पळयलें जांबवंत म्हळ्यार करडी न्ही तें पळयलें. मागीर ते करडी हेज्जे धरून घेवन आनी मुखार गेले. करडी खंय गेले थंय पळय ते गुह्यांत आसता ते हेज्जे खंय गेले मागीर ती करडी जांबवंत गुह्यांत गेला. सो मागीर गुहाजर आयले नंतर ते कृष्ण एकलो भितर वता आनी तो तुमी हांगा राबा म्हणटा. भयंकर अंधकार खंय तो गुह्यांत अघोर अंधकार आनी कृष्ण हांगा परत भायर रबयता आनी थंय कृष्ण पळयता ती समंतक मणी चेडूं घेवन खेळटा आसा म्हूण. ते खंय म्हणून आसलें चेडूं आसता खेळून जालें समंतक मणी आनी ते घेवका म्हणून कृष्ण त्या चेडवाले वचून लागता. समंतक मणी हाडटा म्हूण थंय वचून लागता. तेन्ना जांबवीत आतां कशें चेडूं म्हणले नंतर
कोण की अलौकिक अनौकिक अनोक म्हणटा न्ही तशें तांचे चड रडता न्ही परच्या लोकांना तांचं पळयलें तांचे चडून गलाटो घालता ती तर चड गट्टी बदलता सूर करता तेन्ना अपरिचित व्यक्ती आयला म्हणून ते चेडा कळलें आनी हांवच गट्टी बदलता चड बदल नंतर कसं गंडांतर म्हणून हांवच गट्टी बदलता तर दोगो लोकांना आयकून घेवन जांबवंत कोपान ते धांवन आयला कोणा बाय चेडलाकांनी त्रास करता कसल्या एखादे बदल म्हूण तेन्ना जांबवंत कृष्ण म्हणून ताका कळना तागेलो प्रभाव कसले मातशें प्रत्यक्ष नारायण म्हण ताका सादारण मनीस म्हणून ताणें कसं केलें की म्हळ्यार ताका बिश्ट आयलें कसं लायलें भायर वच म्हण नाल्यार तुका तो घालता हें पर म्हण जांबवंत तेन्ना मस्त फायट केलें आनी ते समुद्र मंथन तो शाबीर आसा पळय तागेलो एक पिक्चर आसा पूण तेन्ना नाशिल्लो तो खंयचें रामायण केला आशिल्लो तो युध्द करता सांगा कृष्णा भट्टो तर विपरीत स्टेजार पावलें तें युध्द घोर युध्द जालें अस्त्र शस्त्र प्रयोग जाला महायुध्द भयंकर जालें मागीर वज्रघातान कठोर मुश्टीन कृष्णान मारन 28 दिवस हें युध्द चलता दिवस रात्री नॉन स्टॉप 28 दिवस मारून घेवचें हें पळय अनेक प्रकार पळय हें जालें 28 दिवस युध्द चलता आनी परमात्माले वज्र मुश्टीन मार घाल्ला पळय जांबवंताक एक ढील जावता सुरू जालें 28 दीस फायट दिलें ताणें जाल्यार कशें जाता मुखार विजय दवाकर न्ही ते मारलें परत एक निस्तेज जाता गेलें तागेलें एक अंगांक पळय तो परत शक्ती जाता गेली होगूर मागीर उत्साह परत कमी जाला खूम येवचें सुरू जालें विकनेस खेळ खेळून परत विकनेस कुस्ती खेळ म्हणून तेन्ना तो अत्यंत विशील जावन कृष्णाला विचारता आतां कळना ताका हें कसं की विचित्र आसा म्हण कृष्ण म्हणून कळना ताका हे प्रभू तूं समस्त प्राणी स्वामी रक्षक पुराण पुरुश विष्णूच म्हणून आतां कळना म्हाका अशें मागीर फायट करता म्हळ्यार तो आनी कोणूय न्ही ती महाविष्णूची तूं हांगा घेवन राबला तूंच सर्व लोकांना प्राण इंद्रिय बल मनोबल शरीर पुरा लोकांक तूं मनोबल शरीर बलान तूंच वास करता आसा आतां तुमी दर दिसा तुमकां वीक म्हूण जालें रे तुमकां ल्हानचो विष्णू वीक म्हूण तुमी म्हणून कितें करता देव मागीर आमी स्वांग म्हणून उरता तुमी खंय म्हणून उरता मागेलो मनोबल आसा शरीर बल आसा कारण विष्णू तुमगेले आसा न्ही हांगा म्हणलें आसा सर्वांचो तो भितर प्रवेश कर मागीर तुमी वीक म्हणून रडच कशें जाल्यार तें केन्ना कोणें रडचें आनी तें देवा पसंद ना हे देवा तूं सर्वांक तूं श्रेश्ठ कोन्न तांतू भितर वचून तूं विराजमान जाल्लो आसा सर्वांच्या नियमाक तूं शरीर भेदान वेगवेगळें दिसता ना तूं एकूच सर्व लोकांले अंतरात्म तूं काळो दिसता गोर दिसता गुडली दिसता आनी कसन दिसता कुरुपी सुंदर हें कसण न्ही पला लोकांले आशिल्लें सुंदर आत्मा आत्मा सुंदर ताका बेकार खंयचें ना ताका काळ गोर खंयचें ना सर्वांत तूं व्यापक सर्वव्यापक हे प्रभू तूं म्हाका एक वेळा क्रोध भावने समुद्राची जोड सोडिल्लें तेन्ना समुद्र भिवून तुका वाट सोडली आनी तांकां तशें मासळ गिसळ परत शेक जावंक न्हू हें ताका खंत खंत प्रसंग घालें म्हळ्यार रामायणांत तें रामान जोड सोडिल्लें पळयलें ताणें लंके वताना रामान अशें लागून जोड सोडलें खंय कळ्ळें ऑटोमॅटीक तें वाट सोडलेली आनी तें फिश पुरो आसा पळय तिमिंगल पुरा तें भिवन पुरा हें जावन गेलें खंय बाबडें समुद्राच्यान वाट सोडलेली तेन्ना तुमचें सुंदर एक सेतू निर्माण करून घेवन लंके वचून तो ध्वंस केलें आनी तुगेलो बाण राक्षसाल पुरा मान उडोवन भुमी वयर पडयलें हांव पळयलें स्मरण आयलें म्हण राम म्हणून केलें ताका आतां हे प्रभू खंडीत तूं म्हगेलो स्वामी श्रीराम तें जशें ताका एदरा आयलें म्हूण ताका व्हड नमस्कार करता रामाल विरुद्ध युध्द केलें म्हूण म्हगेल्या देवा विरुद्ध हांवें युध्द केलें म्हूण ताका एक पश्चाताप जाला आतां म्हूण तो सरेंडर जाता कृष्णाक शुकुमार परीक्षीत राजा जांबवंत भगवंताक आतां कळ्ळें कोण म्हूण घेवन भगवंत जांबवंत भगवंत कोण म्हूण कळ्ळें कमलनयन श्री कृष्ण तागेलो परम कल्याण कर शीतल हातान ताका जांबवंताक तागेलो भक्त न्ही तो हात खेळयता तागेलें शरीर पळय ताका हें करून घेवन प्रितीन हें करता आनी नंतर कृष्ण परमान तागेल्या भक्ताल विशयांत परम कृपा दाखयता प्रेमपूर्ण गंभीर वाणीन जांबवंत अशें म्हणटा आसा आतां ताका कळ्ळें म्हगेलो भक्त म्हणून भक्त म्हणले नंतर लागेल तातलें रिलेशन चेंज जाता हांगा
युद्धकाचा प्रश्न ताका नमस्कार करता जांबुवंतान हे वृक्षराज जांबुवंता हे मणी खातीर हांव हांगा आयिल्लो आसा. हे मणी खातीर म्हगेलो एक अपराध आयला. ते अपराध काण घेवचे आयला. म्हाका मणी नाका, अपराध काण घेवच्याक हांगा आयिल्लो आसा हांव आनी म्हाका ती मणी जावका. आतां देवान तें म्हणून तो सोडतोय. आतां भगवंतान अशें म्हणले नंतर जांबुवंत अत्यंत आनंदान तागेलें पुजन करता. कृष्णालें कृष्ण परमात्मालें पुजन करता आनी तागेली धुव जांबुवती मणी वचून चरणाकार्पण करता. आतां आयिल्लो कशें लेखे म्हळ्यार मणिकर ताका आनीक मणी मेळ्ळे, हांगा आनीक रत्न मेळ्ळे. सो जांबुवती कल्याण म्हणून एक येता पळय थंय जांबुवती प्लस हें समंतक मणी दोनूय ताका प्राप्त जाले. आतां हांगा कशें जालें की म्हळ्यार कृष्णा म्हणटा कोण कोण आयिल्लो पळय ताणें 12 दिवस वाट राखली आनी हें युद्ध कितले दिवस जालें? 28 दिवस युद्ध जालें. 12 दिवस वाट राखून ताणें कितें केलें म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा भायर आयलो ना म्हणून वापस गेले. वापस द्वारका वचून परत लोकांक थंय परत न्यूज घालताची बारीक दुखीत जाले लोक परत 12 दिवस जाले तक कृष्ण भायर आयलो ना म्हणून. ह्या वटेन देवकी आवस रडता, बापय बेजार जाला, रुक्मिणीक परत लोकांक भायर दुखी जालें. आतां कृष्णाक कांय न्ही ते एकच मिनटा परत ताणें परत नाश केल्लो आसा. 12 दिवस जाले तक कृष्ण आयलो ना म्हळ्यार 12 दीस राबले ते 12 दीस गेले ते कसन कारण म्हणून कळना. आनी परत लोकांना दुर्गा देवी लेगी प्रार्थना केलें की कृष्ण खंय आसलो ते तोच कर दुर्गा देवी न्ही खंय आसलो ते तो कृष्ण आमगे लागीं वापस येवका. आनी दुर्गा देवीन म्हणलें भिवू नाकात तुमी. तिणें आशिर्वाद दिलो पण तीच न्ही वापस येता म्हणून. तेच वेळार कशें जालें की म्हळ्यार समंतक मणी वट कृष्ण थंय हाजर जालो. सत्यभामा कोण ते सत्यभामा समंतक मणी आनी कृष्ण थंय परत हाजर जाताची परत लोकांक संतोश जालें. समंतक मणी कृष्णान धारण केलें. बायलो सत्यभामा ते पळोवन घेवन लोकांक जीव आयला बरें जाले पळय. देव ना म्हळ्यार जीव गेल्या बरेंच न्ही तें परत लोक जीव आयल्या बरें जालें. द्वारकावास परत परमानंदान परत बुडील आसाची. ह्या प्रकार श्री कृष्ण परमात्मा 17 दीस जाले उग्रसेन महाराजाक ताका थंय आपयता आनी मणी कशें प्राप्त जालें म्हणून परत लोकांक सांगता. उग्रसेनाला फरता कित्याक थंय ताकद दिवची न्ही ती थंय वचून परत सांगता आनी ती मणी 17 दीस वापस दिता. राजा धरुक ताका दिता वापस कित्याक म्हाका अपवाद आयला न्ही आनी मणी चोरल्या म्हणून ताका वापस दिता. तेन्ना 17 दिसां मर्याद जाली. हांवें कसं एक भानगडी केलें म्हणून बगीच्यान परत ताका अपवाद केलें म्हणून आनी तो कसो जाता ते मणी घेता आनी ते एक वेळार तागेलें तें हें करतना अशें बागवलें खंय ताका ताणें तेका हें केलें नासता पळय ते मर्याद एक वटेन जालें ताणें तागेलो अपराध जालो ताका मस्त पश्चाताप जाला. तो पश्चातापात तो घरांत वचून कशी तरी वता. आतां घरा गेले तें मन देवा अपराधान तो देवी अपराध केन्ना करता मनाक खात न्ही तें. घरा गेलो रेस्टलेस तो अपराध केलो मनांत खाताच ताका. हांव बगी कृष्ण परमात्मालो अपराध घाल देवा वयर अपराध घालता म्हळ्यार कसो न्ही. आवस बापसोर अपराध घालता ते आमकां घालताच आमी घाल न्ही केन्ना. आनीक वटान ताका कशें दिता की हांव वगींची कृष्णा बुट्ट विरोध करून घेतला आमी बलिश्ट तो श्रीमन नारायण भंय जालें ताका. हें अपराध हांव कशें काण घेवचें आतां तें भंय सूर जालें. कृष्णा बद्दल हांव कसो एक उलयल्लो आसा तो अपराध कशें काडटा म्हूण तो विचार करता आसा आनी मुखार अशें म्हणटा हाज्यान आतां म्हाका श्रेय जावका मुखार लोकांक म्हाका निंदन कर न्ही. कृष्णा बद्दल अशें केलें म्हूण लोक फाल्यां म्हणटलेच म्हाका आनी मागीर मर पुसून अपराध गिल्टी कॉन्शियसनेस न्ही हें मनांत जातलें म्हूण मनशाक पाप प्रज्ञा उरनाय खंय. सो खंयच्या मनशाक पाप प्रज्ञा आसा तुमी तें काण घेवपाचें. ते अपराध फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी कर न्ही आनी सपोजींग तुमी अपराध केल्लो आसल्यार ते कॉन्शियसनेस गिल्टी मायंड तें वचका. तेन्ना तो अशें विचार करता आउट ऑफ इग्नोरन्स आसलें मूड जावन फुलिशनेस हांव अशें एक काम केलें न्ही म्हापशें मुखार पळयना अशें हांव परत करून घेतलें. आतां हांव कसो करता म्हळ्यार रमणीय आसलें रत्न आसलें तुमी कन्या सत्यभामाक हाका वाडली कोण दिवका. एक प्रायश्चित्त कशें म्हळ्यार ते समंतक मणी आनी सत्यभामाक बोटाक दिल्यार भविश्य म्हगेलें पाप वता म्हगेलें पश्चाताप आमचो जाता म्हूण पर्याय जाता म्हूण ताका दिसता आसा आनी ताका दुसरो उपाय ना म्हणून तो कन्क्लुजन आयला कोण 17 दीस. त्या प्रमाणे ताणें आतां गूड सेन्सस म्हणटा न्ही गूड सेन्सस प्रिवेल्ड म्हणटा न्ही
तशें निर्णय केला, कालप्रबंध जाला आनी ते कन्यामणी सत्यभामाक तुगेलो लोटो ते समंतक मणी व्हरून कृष्णाक अर्पण करता आनी माफ कर म्हणून दोनी ताका दिले. समंतक मणी दिले आनी सत्यभामा दिले. शील स्वभाव सौंदर्य औदार्य इत्यादी सद्गुणां संपन्न आशिल्ली सत्यभामा तिका असलो बामण जावका म्हणून लोक प्रार्थना करता. मसलो काल प्रार्थना कशी आसा म्हळ्यार आमगे सत्यभामाक असलो बामण मेळका म्हण ते रूपवताचो शील आसा तुगे लागीं, ट्रेजर ऑफ ऑल गुड क्वॉलिटीज. तशें कृष्णाक तसलो बामण मेळका म्हणून प्रकल्प तसलो मेळ तिका. तुगेलें प्रारब्ध तें म्हणून म्हणटा पळय प्रारब्ध प्रमाण तुमकां पुराय मेळटा म्हणून. आतां कृष्ण परमात्मा कशें करता म्हळ्यार विधीपूर्वक तिका पाणीग्रहण करता. त्या परीक्षेत आसूं म्हणून म्हणटा ते कृष्ण सत्राजिताक म्हणटा आसा ही समंतक मणी म्हाका नाका. ही समंतक मणी कोणाक म्हळ्यार उग्रसेनाक. जाल्यार एक तूं दवरून घे तें एक्चुअली ताका दिवका आसलें तूं दवरून घे. जाल्यार एक कसंकी म्हळ्यार ताजें कसं तें भांगर येता पळय ताजे खार आमकां म्हणून तुका आनी तें 8 भार भांगर कसं येता पळय तें अधिकार आमकां तें भांगर तूं डेली हाडचें आमकां म्हणून. सो तशें आतां कृष्ण परमात्मान मागलें एक्चुअली म्हणून तागेलीच ती तें तुगेल्या विरुद्ध थंय दिल्या शिवाय ताणें ताका मागता म्हूण ना म्हणून तें मण दिता आनी मागीर हो एग्री जाता कोण सत्राजीत एग्री जाता. तशें आतां कृष्णाक जल्ली म्हणलें अपाद क्लियर जालो. समंतक म्हणे भांगराक मेळ्ळें आनी एक भांगर सत्यभामा मेळ्ळ्या. अशें पुराय हें भागवताचें.